फादर एक्झिबिशनावर तुझी दोन उतरां सांग फादर. हय, हें एग्जिबिशन पिलार संस्थेन केलां. पिलार संस्थेन एग्जिबिशन हें 5 अग्नेलाच्या नोवेना दिसांनी केलां आनी तें जानेवारी 5 तारखेर देखून आसतलें. कित्याक तेन्नाय जायतो लोक व्हडल्या गोंया वयतलो तो हें पळोवंक. हें आतां आमची पिलार संस्था वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी वेगळ्या वेगळ्या स्टेट्सांनी प्रांतांनी काम करता. थंयच्या लोकां सोबे आमी जियेतात बराबर आनी त्या लोकांच्यो ह्यो आर्टिफॅक्ट्स ह्यो वस्तू हाडून आमी हांगा दाखयल्यात. म्हणजे ते लोक कशे जियेतात आनी कितें. तर हें मॅप आमी पळयलें जाल्यार हिंगा पळोवंक तुमी शकतात की आमी खंय खंय काम करतात ते पिलार फादर्स. तर हें जावन आसा पिलार मिशन एग्जिबिशन. आनी हे वाटेन तुमी पळयलें जाल्यार हिंगा आमी हें महाराष्ट्रासून आनी दादरा आनी नागर हवेली सावन हे वस्तू दवरल्यात. हें जावन आसा वारली आर्ट. हाका म्हणटात वारली आर्ट. हें स्पेशल थिंगा आर्टिस्ट येयलो थंयचो आनी ताणें तें ड्रॉईंग केलें सगळें. आनी ह्यो थंयच्यो वस्तू सगल्यो आनीक जायत्यो वस्तू आमी दवरल्यात थंयसरल्यो आनी थंयचे कशे भाशेन लोक जियेतात ते. हांगा तुमी पळयत जाल्यार थंय एक तांचे गांवचें घर कशें दाखयलेलें आसा. फुडें आमी वचत जाल्यार हांगा झारखंडाचे लोक कसलीं ड्रेसां घालतात कशे भाशेन रावतात. तो हिंगा झारखंडाच्या लोकांची सगळीं ड्रेसां दवरलेलीं आसात. आनी ही आमी नॉर्थ इस्ट अरुणाचल प्रदेश थंय आमचे लोक काम करतात. आमचे फादर आसात तांचे वस्तू दवरल्यात. हांगा आमी दवरल्यात वस्तू अंडमान आनी निकोबार आयलँड. थंय आमचे फादर अशे भशेन आसतात. व्हडले व्हडले बोटीर ते तांकां एक आयलँडाचेर सावन दुसऱ्या आयलँडाचेर वचपाक पडटा. तर ते नेपालाच्यो वस्तू. नेपालाकूय आमचे फादर आसात. आतां पिलार फादर फकत अशें करून गांवांनी नात पूण इंजिनियरींग कॉलेजूय चलयतात आनी आयच्या तरणाट्यांक इंजिनियरींग कंप्युटर सायन्स शिकयतात. हें सगळें तुमी पळयतात तें आमच्या भुरग्यांनी आमच्या इंजिनियरींग कॉलेजीच्या भुरग्यांनी केलोलें आसा. तें व्हीलचेर हें ड्रायवींग आनी त्यो वस्तू. तर पिलार संस्था अश्यो इंजिनियरींग चलोवन फुडें व्हरता. हांगा तुमी पळयलें जाल्यार आमी पळयतात 100 वर्सां आदीं गोंयां प्रेस नासलें. पयलें प्रेस आहलें म्हणटात तें बावरेड्याचो इश्टाचें पिलार आनी दुसरी पत्रां आमी हाडटाले. तर प्रेस अपोस्टोलेट म्हणजे न्यूज पेपरां छापप आनी कितें पिलार संस्थेन पयलें सावन केलां. हांगा फुडें वस्तू तुमी पळयतात. ह्यो वस्तू जायत्यो आमी कर्नाटका तामिळनाडू गोवाच्यो दवरल्यात. तर हे एरियांतूय पिलार फादर जायते तेंप जालें काम करतात. ह्यो वस्तू आमी गोंयच्यो आनी दुसऱ्या जाग्याच्यो. आनी तुमी पळयात आमी पास्ट्रोल मागीर हॉकीक आनी एज्युकेशन हें गोंयां आमचें चलता. हांगा तुमी पळयलें जाल्यार हें पंजाबाचें गोल्डन टेंपल म्हणटात ताचें एंट्रन्स. गोल्डन टेंपल म्हणटात तें. तर हिंगा पंजाबाक आमचे फादर गांवांनी वचून कशे भाशेन रावतात आनी गांवांनी कशें चलतात तें आमी पळयतात. हांगा तुमी पळयशात जाल्यार पंजाबाच्यो जायत्यो वस्तू दवरलेल्यो आसात आनी थिंगा शेडे गांवांनी ह्यो वस्तू वापरतात आनी ते अशे भाशेन ह्यो वस्तू दवरल्यात. तर तुमी पळयात जाल्यार हे पंजाबाचे लोक कशे भाशेन आसात आनी थंय आमचें मिशनरी काम कितें चलता. अशे भाशेन गांवांनी वचोन खेडे गांवांनी वचोन लोकां सोबे आमी माये मोगान रावतात. तर हीच जेजूची बरी खबर परगटूंक आनीक संवसारांत सूख आनी शांती हाडूंक पिलार संस्था वावुरता. आनी हांगा तुमी पळयात आनी येयात. हें एग्जिबिशन आसा. हें एग्जिबिशन जानेवारी 5 तारखेर देखून आसतलें. टायमींग फादर कितें? टायमींग सकाळचें 8:30 ते 6:30. हां फादर तुमचें नांव कितें फादर? हांव फादर केजी बारेटो पिलार संस्थेचो. फादर केजिटन बारेटो पिलार संस्थेचो. तर आमी ह्यो वस्तू हाडून हांगा दवरल्यात. मिशनरी अश्यो काम करतात त्या जाग्यांच्यो. ओके फादर, थँक्यू वेरी मच फादर.
Alpha George atmosphere, at the same time